तुमकां सगळ्यांक येवकार. On behalf of Piedad Youth Association, I, Savio Montero, President, welcomes to our milestone Bondera celebration. 40 years, what an extraordinary milestone. We have achieved together. Even the rains couldn't dampen our spirits. The show must go on, and it went on. I'm extremely overwhelmed with everyone's support, and I extend my heartfelt gratitude to each and everyone who has passionately poured their hearts into making this year festival truly memorable. Every gesture and contribution, whether small or large, has helped to make this festival what it is today. It has indeed been a privilege for me to be a part of this grand celebration. Bondera, it's a time when we come together as one, even as we enjoy a bit of festival rivalry between wards. The outpouring sense of community has been the cornerstone of our festival, and the committee appreciates the contribution of each and every ward whose heartfelt dedication and enthusiasm has brought the festival to life. Your life for Bondera continues to shine brightly, keeping the Spirit Festival alive and vibrant. To every member of Piedad Youth Association, I'm immensely grateful to. It's you who makes the festival a success. Your collective efforts, unwavering support, stands a testament to what we can achieve together. I extend my warm welcome to our esteemed guest for today on occasion, Shri Pramod Sawant, the Honorable Chief Minister, Shri Ravan Kaunte, Shri Govind Gowde, Shri Rajesh Faldesai, and the GGTC MD Sunil, and other dignitaries. We are honored by your presence here, has elevated our experience to the celebration. To our sponsors, associates, partners, and generous contribution have been a pivotal to our success. To everyone who has greatly appreciated your support and encourage you to continue to do so to keep our cherished festival going throughout the years. Let's keep going upon united and thriving. Viva Bondera, Viva PY. Let's give it up for the one and only Savio Montero. Please give him a round of applause, ladies and gentlemen. With that, I'm going to call upon members of the Piedad Youth Association to please welcome all of our guests on stage, starting with our MLA, Shri Rajesh Faldesai. We're going to welcome you one more time to the dais. Let's give him a round of applause, please, ladies and gentlemen. The support we've received has made this event possible, so we have to thank all of them. We also want to welcome Mr. Priyatari, Sarpanch of Samatij, for joining us here this evening. Let's give her a round of applause, please. Our very own Sarpanch of Devar, Mr. Mario Pinto. A round of applause. Thank you. And last but in no way the least, of course, our president of the Piedad Youth Association, Savio Montero. A small little token. Clarence, very happy to present it. All right. With that, I'm going to call upon our Sarpanch of Devar, Mr. Mario Pinto, to please say a few words. आमचे मध्ये असा आमचो MLA मनीष बाब राजेश फलदेसाय, पिएदाद यूथ असोसिएशनाचो प्रेसिडेंट एडवोकेट सावियो मोंतेरो आनी मालाडची सरपंच बाय सुप्रिया तारी आनी हांगा जमिल्ले म्हज्या भावांनी भयणांनो 40 वर्सां हीच गेली आनी 40 वर्सां ज्या प्रेसिडेंटीन बोंदेरा ही फ्लोट परेड स्टार्ट केल्ली ती फामाद जाली आनी दिवार इंटरनॅशनल मॅपार जाली टुरिजमाच्या. सगल्यांक हांव चड करून पिएदाद यूथ असोसिएशनाक आयज परबी दिता आनी सावियो गूड शो आनी विवा बोंदेरा, जय हिंद, जय गोवा. Thank you so much, Mr. Mario Pinto. And with that, last but no way the least, I'm going to ask our MLA for Kumbarjoa constituency, Shri Rajesh Faldesai, to please say a few words.
विवा बोनेरा, विवा बोनेरा. थँक्यू. आयच्या आमच्या पियेदाद यूथ असोसिएशन जे बोनेराक ऑर्गनायज केल्ल्याक आमच्या मदीं आमचो गोंयचो चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत, कारण त्याच बरोबर आमचो गोविंद गावडे सर आर्ट एंड कल्चर मिनिस्टर, तसोच रोहन खंवटे बाब आनी IAS ऑफिसर डायरेक्टर टुरिजमाचो आमचो सुनील, म्हाजो मित्र साव मातायचो सरपंच बाब मारियो पिंटो, तशेंच आमचे मालाराचे सरपंच बाय सुप्रिया तारी, म्हाजो मित्र बाब एडवोकेट सावियो जो प्रेसिडेंट ह्या क्लबाचो, त्याच बरोबर तेजी फूल टीम, तसोच म्हाजो मित्र बाब संजय नायक आनी बाकीची तेजी फूल टीम, आनी हांगा जमिल्ले म्हाजे सगळे भाव भयणांक म्हाजो माय मोगाचो येवकार. खरोखरच तुमचें अभिनंदन करता. 40 वर्सां, 1 2 3 न्हू, 40 वर्सां हो क्लब आमी ही बोनेरां बनयता, विवा बोनेरां. खरोखरच तुमचें अभिनंदन सगळे फूल टिमीचें, कारण हो एक चलोवप आनी एक अशें टिकोवन दवरप हें सादारण गोश्ट न्हू. कारण आमचो मुख्यमंत्री फूल पळोवपाक आसलेलो डॉक्टर प्रमोद सावंत. आमचो प्रोग्राम आसलेलो आयज BJP ऑफिसाचें फावंडेशन, पूण आमचो प्रोग्राम सकाळी आसलो 11 तो खंयच्या कारणान आमचो 4 आनी 4:30 हेच्या मदीं केल्ल्या कारणान लिडर येवपाक आसलेले आमचो डेप्युटी CM मुंबयचो म्हणजे महाराष्ट्राचो फडणवीस सर, तेय येयले. म्हणजे CMक एक्चुली आमकां खरोखरच येवपाक मेळनासलें, पण आमी ताका रिक्वेस्ट केलो सगळ्यांनी आनी खरोखरच ताचे धन्यवाद म्हणटा. इतलो शेड्यूल टायम तेंच्यानी नासलेलो तरी सुद्दां तेणी टायम आमकां दिलो, तेच्या बद्दल खरोखरच हांव अभिनंदन करता. होच जर प्रोग्राम आमचो सकाळी जर जाल्लो जो फावंडेशनाचो BJPचो, जाल्यार CM कंप्लीट फ्लोट पळोवपाक हांगा आसपाचो. खरोखरच जे 6 पार्टिसिपंट म्हणजे 6 फ्लोट पळय दाखयला तेजें अभिनंदन करता आनी सगळें कॉंग्रेच्युलेट म्हणटा. कारण आमकां हर तरफ से म्हणजे डिफरंट कितें पळोवपाक आमचे गोंयचे आनी दिवारची आमची बोनेरां हे आख्ख्या गोंयाकूच न्हू, आमचे लंडनकार भाव म्हण बाकीचे सगळे म्हण सगळे जाण पळयता. आनी इवन ते आतां लायव्ह आसतना सुद्दां आमी हांगा आसा खरें, पूण रोखडेच म्हाका थंयसरल्यान खंयचे तरी क्लिप धाडटा की तूं ह्या बोनेरांक असो उलयला म्हण. खरोखरच सगळ्यांचें हांव अभिनंदन करता. आमी एकूच ठाम धरलेलें आसा, आमची धाकटी बोनेरां गेल्ले शेनवाराक जाल्लीं आनी आयज व्हडलीं बोनेरां. आमी बोनेरांक लागून तुमकां खबर आहा आमची दिवाळीची बोनेरां कितले फेमस. आमची हें टिकोवन दवरपाक इवन आमी एसेंब्लीन सुद्दां आमी डिमांड केल्लो आसा. आमचो आयज जर पळयत आमचो सावियो एडवोकेट बाब हो कितले मोठ्या प्रमाणान काम करता, कितली इनिशिएटीव घेता आनी जे पार्टिसिपंट्स केल्या लास्ट म्हाका दिसता 3 म्हयने हेची तयारी तेंची चालू आसा आनी कंटिन्युअसली ते काम करता. आमकां आयज मातशे पावसान मातशे त्रास केले, पूण जितलो पावस सुद्दां आसून तुमी ना जाग्या वयले हालता सुद्दां हो तुमी आख्खो म्हणजे जे आपलेपण कितें आसा ते सगळे बोनेरांक लागून आमचे दिवाडकार भाव भयण, तशेंच आमचे गोंयभरच्यान येयल्ले बाकीचे आमचे आख्खे इंडियेचे म्हण भायले फॉरेनर आसा, बाकीचे ट्युरिस्ट आसा. खरोखरच तुमचे काळजांतल्यान अभिनंदन करता. कारण हे तुमचे शिवाय आमची बोनेरां म्हणजे कमी पडपाची. तुमी जितलो पळय सपोर्ट केला तुमकां लागून ही बोनेरां, कारण हजारांनी लोक आमी आतां पळयले, आमी सदांच उलयता. त्याच बरोबर हांव आमच्या हेका बोनेराच्या टिमीक आमचो पियेदाद यूथ असोसिएशनाक हांव म्हाजें प्रॉमीस करता, एवरी टायम जी आमची पळय बोनेरां आसा ही मोठ्या धमाकान जावपाक जाय. आमी पयलींचे विसरया, पयलीं तशें घडनासलेले कोण आवाज उखलनासलो, पूण तुमकां प्रॉमीस करता एवरी इयर ही एक मोठो आमचो इव्हेंट, एक बरो आमचो दिवाडकार भाव भयणाचो हो जो आमी साजरा करता. आता फुडले वर्सां हेच्या पेक्षा आनी मोठो आमी धमाकान साजरा करपाक जाय. तेका लागून आमचो सरकार, हांव एक आमदार ह्या नात्यान, मुख्यमंत्री आमचो प्रमोद सावंत, बाकीचे आमचे मंत्री रोहन खंवटे म्हण, बाकीचो गोविंद गावडे म्हण, कोणीय आसूं आमकां सातत्यान आमचे बरोबर आसा, आमकां सपोर्ट करीत आसा. तुमकां जो पर्यंत हांव आसा तुमकां कितेंच कमी पडपाक दिवचो ना. तुमी अशें तुमची जी परंपरा आसा ही मोठ्या धमाकान तुमी चालू दवरची. तरी सुद्दां तुमकां सगळ्यांक परत एकदां हांव काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. आनी म्हाका हांगा आपयलो आनी तुमी ह्या बोनेरांक 4 दाखयली. परत एकदां तुमकां थँक्यू म्हणटा. परत एकदां मातशें मोठ्यान जावनी विवा बोनेरा, विवा बोनेरा. थँक्यू, देव बरें करूं. Thank you, Mr. Valdesai. All right, ladies and gentlemen, with that, we're going to move forward to felicitating 4 students, because Bondera is not just about the monsoon festival celebrations, it's also about promoting youth and pushing